पहिली कमिटी जी असली देवानंद नाईक याच्या विरुद्ध त्यांच्यानी आज दाद मागलेली ती इल्लीगल कमिटी हा म्हणून गेल्या कित्येक महिन्यापासून ही केस हे जो प्रॉब्लेम हा तो चालू असा डिस्ट्रिक्टेचेर आजूय ती अशीच कमिटी आज 7 तारीख 5 सुमार जाले जवळ वयर म्हाका दिसता 1.5 वर सुमार थंय हे जाले डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रान ती जे चालू असली तेंचो एडवोकेट आसलो आमचो हांगासर आतिश मांद्रेकर आसलो आणि प्रमुख हांगासर जो आहा ते नेतृत्व आमचे सांबाळपी आमचे उपेंद्र गांवकर आसा आणि तेतून संजीव नायक आसा कायदेशीर बाबी तोवूय लढयता हांगासर कोण उलयता संजीव नायक एक अनुभवी तुमचं हे आसा सगळ्यात मार्गदर्शन ह्या ग्रुपाक तेजे लागता संजीव नायक आयज कशें कितें आसलें जय रुद्रेश्वर आयज आमची हियरिंग आसलें आनी ते फायनल आर्ग्युमेंट म्हणून आमकां लास्ट मिटींग सांगलेलें पूण आयज परत ओपोजिशनान टायम मागून घेतलो आनी ते परवां दवरला आतां हांवें एक 5-6 एप्लिकेशनां डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्राराक केल्ली की एज अ पॅट्रन मेंबर म्हणून हांवें स्वता केल्ली की आमकां न्याय मेळोवन दिवचो आनी हांवें RTI घेतलेलो आनी ताका विचारलेलें की आयचे स्टेटस आयच्या दिसा आमच्या सोसायटीचो गोमंतक भंडारी समाज हो रजिस्टर आसा तेचे स्टेटस कितें आसा जाल्यार आमकां आतां ओरल आन्सर मेळ्ळो आनी फाल्यां आमकां रिटर्न मेळटलो की आज सुद्दां आमची जी सोसायटी आसा ती 5 वर्सांनी म्हणून 2025 जुनाचे 25 तारखेर रजिस्टर जावंक जातली ती जावंक ना आनी ती आतांची आयचे घडये ती अनरजिस्टर आसा ती रजिस्टर जावंक ना आतां तेजेर तो डिसिजन घेतलो की ती सरकाराक धाडप वो ती कितें करप पयलीं आमी आज न्याय दैवतेचेर वो डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्राराचेर पूर्ण आमचो विश्वास आसा आमी 6-7 म्हयने ही लढाई झगडत आसा आनी आमचे कडेन सगळे कायद्यान पेपर आसा टोटल आमी खंयसरूच एक मिस्टेक करूं ना आमी जे सोसायटीचे मेंबर आसा तो आमचे अधिकार आसा तो आमी दवरलेलो आसा आनी देवानंद नायक हो स्वता आपल्या मावस भावान ताका निवडून दिला तो आयज अफरातफर आमचे पयशांची नाशाडी करता समाजाची हांवें ते डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्राराच्या नदरेक हाडून दिल्ले आसा ती ताका स्टॉप कर ताका ऑथॉरिटी दिल्लेली काय ना उपेंद्र गांवकर जो आसा ताका 6 तारखेर ऑक्टोबराचे वास्को आमच्या एजीएमान जी एजीएम अशोक नायकान आपयल्ली आनी तो 2 मिनटांनी ती एजीएम सोडून पावलो आनी 400-500 लोक उरलेले थंय तांच्यांनी तुमकां एक एडॉक कमिटी ते पावले जाल्यार तुमी आमची सोसायटी सांबाळा सोसायटीक एकठांय धरा म्हणून उपेंद्राच्या अंडर 15 जाणांची कमिटी काडलेली ती कमिटी आज घेवन आमी आसा आमी आजूय म्हणटा आमी एडॉक कमिटी आनी तेजेर आमकां फाल्यां सांजे 4 तेणें परत आपयला आनी आमचो एकूच न्याय देवतेचेर विश्वास आसा आनी सत्याचेर विश्वास आसा म्हणून आयज आमी झगडटा सत्याचो विजय जातलो आनी आमच्या सगळ्या गोमंतक भंडारी समाजाच्या आख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांव एक आश्वासन दिता आमी सत्याची लढाई लढटा वी आर फायटींग अ लिगल बॅटल फॉर द ट्रूथ अँड ट्रूथ वील प्रिवेल वन डे आनी एक इश्यू आसा आमी 2-4 दीस जाले जेन्ना आमकां कळोन येयलें की गोंयांत रिशफल जावपाचें आसा गव्हर्मेंटाचो पेपराचेर तुमी हाडलें तेन्ना आमकां कळोन येयलें की आमी 30% भंडारी समाजाचें पॉप्युलेशन आसून आमकां प्रतिनिधित्व जे आसा ते फक्त 2 मंत्र्यांचे आसा प्रोपोर्शन टू द पॉप्युलेशन जर आमी मागले जाल्यार आमकां चड येवंक जाय पण आमी कितें म्हणलें नॉर्थाक आमचे 20 आमदार आसा सगळे टोटल तितूंतले आमचो एक जीत आरोलकर मांद्रेच्यान एक धडाडीचो लिडर भंडारी समाजाचो MGचो आसा आमी मागले आमी कोणाचे कार्ड म्हणूंक नासले आमी मागलेले सरकारा कडेन की तेका मंत्रिमंडळान घेवचो आनी तेका OBC रिलेटेड जे कितें खातें आसा ते आमच्या समाजाक बरें पडटलें आमी तेका टावन प्लॅनिंग दी म्हणूंक ना PWD वो पॉवर मिनिस्टर दी म्हणूंक ना आमी म्हणलेलें तेका OBC रिलेटेड मॅटर ताका दिवचें आनी आख्ख्या आमच्या नॉर्थाक आमी लाखांनी आसा आमी जर 5 लाख गोंयांत आसा जाल्यार 3 ते 3.5 लाख आमी नॉर्थाक आसा आनी आमकां रिप्रेझेंटेशन ना आमकां दुसऱ्या मंत्र्या कडेन गेले जाल्यार दाराचेर वरांची वरां बसची पडटा आनी आमच्या मंत्र्या कडेन गेले जाल्यार आमकां एक खास आमकां अपॉइंटमेंट मेळटा कित्याक पयलींचे आसा म्हणून आमकां कांय फावोर नाका म्हणून आमी मागले पूण सरप्रायझिंगली जी MGP पार्टी जी बहुजनाची पार्टी म्हणटा
राती एक म्हाका कोणें मेसेज धाडली की सुनील दवडीकर जो सिनियर मोस्ट लिडर एक बहुजन समाजाचो एमजी पार्टीचो तेणे काल एक स्टेटमेंट दिलो की काल एमजीपीची एजीएम जाली आतां खंय जाली ती खबर ना आनी एजीएमान डिसिजन घेतलें की पयले फावटी तो निवडून येता तो एमजीचो आमदार पयले फावट ताका मंत्रीपद दिवप ना आनी तेणें घेवप ना तेणें चेअरमॅन रावप हे खंयचो न्याय जेन्ना आमी आमच्या जिताक मंत्रीपद मागले ह्या सुदिनाक कित्याक भिरांत दिसली की जिताक दिवन तेका देव दिलो आमी कदापि हे मान करून घेना हो आमचे समाजाचेर इन्सल्ट एमजी पार्टीच्या लिडरान केल्लो आसा आमचो डिमांड आसा आमच्या रिशफल तर जाले प्रमोद सावंत सरकारा कडेन आमचो डिमांड आसा तुम्ही चिंतले आमी 30% आसा आनी सुदीन 1.5% कोणाचे आधार जाय तो तुम्ही विचार करात आनी आमी न्याय मागता आमकां प्रतिनिधित्व जाय आमी 2-3 आसलेले 3-4 मंत्रीपदां आनी आमी 30% आसून 2चेर आसा पण आमी कित्याक मागता आयज प्रत्येक जण आपलो चूल सिजयता आनी आपल्या मनशाक मंत्री करूंक सोदता सुदिनाक एक वॉर्निंग दिता तूं आमच्या बहुजन समाजाच्या बुस्तार आयज 99 साकून आयज सकून मंत्री जालो आमदार जालो सो फावटी तुजो भावूय मंत्री जालो आमी केन्ना तुजेर पर्सनल उलोवंक ना पूण जे आयज 99 साकून आयज सकून मंत्री जालो आमदार जालो सो फावटी तुजो भावूय मंत्री जालो आमी केन्ना तुजेर पर्सनल उलोवंक ना पूण जेन्ना आमी फक्त एक फावट आमच्या आमदाराक मंत्री कर म्हणलो जाल्यार तुका रेझोल्युशन घेवचें पडलें की बाबा पयले फावटी म्हणजे तुका खबर आसा तूं दुसरे फावटी कोणाक आमदार जावंक दिना म्हणजे तुमीच आता तुझ्या फाटल्यान तुजो भाव फाल्यां जिंकलो तो 2 फावटी आमदार आहा तो मंत्री एक फावट तुम्ही दोघी परिकार सरकारान दोघी मंत्री आसले आमी जाग केल्या आमी जाग करूंक ना की ते तुजे मॅटर पूण आयज तूं आमच्या भंडाऱ्यांचेर पर्सनल येयला तुका परत सांगता जाता जाल्यार ते रेझोल्युशन फाटी घे आनी माफी माग आमची भंडाऱ्यांची आनी जिताक बडे भशेन हात दी आनी सरकाराक तुजेंय निवेदन दी भंडारी समाजान जे मागला ते एमजी पार्टीचो डिमांड आसा नॉर्थांतल्यान आमकां दुसरोय जाय जसो तुज्या भावाक लागून तूं झगडून मंत्रीपद घेतलेले तो आमच्या भावाक लागून जिताक लागून तूं माग जाल्यार तुका फुडल्या इलेक्शनाक पळोवचें पडटलें बाबा आमच्या समाजाचो तुका तेंको नव्हतो ना देव बरें करूं